Join Select Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Select Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. पशुपालन आणि पशुचिकित्सा संचालनालयावरवी सुरू आशिल्ली गोंयांत सरकाराची 2 लायव्हस्टॉक फार्मां आसात. एक 70चे कोपड्डे फार्म आणि दुसरे मोलेचे धाट फार्म. मात सरकारान धाट फार्मात गोरवां कमी जाल्ल्यान ते बंद करून कोपड्ड्या फार्मात हाडपाचें थारायलां म्हूण मंत्री निळकंठ हळर्णकार उलयलो. धाट फार्म पळय आहा हे फार्म गव्हर्मेंटाच्यो गायो आनी पाडे बिडे पोसपाचे आतां कमी जाल्या कारणान ते थंय मेंटेनन्साक आनी स्टाफ बीन जास्ती लागता आनी तांकां जाय तितको तेज्या पेक्षा 4 पटीन आमचे कडेन कापड्ड्या हें आहा शेडी आहा आनी स्टाफूय आहा. सो थंय कमी पडपाचें ना म्हणून हे थंयचे आमी थोडे हांगा हाडटा आनी एकीत कडसून तो बऱ्या मोठ्या पैकी प्रोजेक्ट करूंक सोदता. मागीर तें जेन्ना धाट फार्म आहा तोवूय आमी फुडें बरो विचार करून कितें तरी करता. पयलीं कशें आसलें 1000 गोरवां आसलीं, आतां हांगा 450-500-600 लिटर दूद गावता. धाट फार्मान 200 लिटर गावता आनी धाट कापड्ड्याचे पळय हें फार्म आहा आमचें ती मोठे कॅपेसिटीचे ऑलरेडी 15-16 शेडी ऑलरेडी बांदलेल्यो आहा थंयसर. सो तांकां हाडून हांगा एडजस्ट करता, एकीच कडेन मोठ्या प्रमाणान करता सो दॅट थंय मातशें बऱ्या कामाक कितें आनी कितें करूंक गावता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.